like, subscribe, and get notified. It is the 38th anniversary of Konkani being declared as the official language. In the last 38 years, has Konkani language and people benefited from it being declared as official language? Romi Konkani writer Michael Gracias stated that the government has conspired against the Christian community from receiving the benefits of the language by declaring Devanagari as the official language. The Official Language Act, राजपास कायदो, रोमी लिपी वापरतल्यांचेर आनी अदीक करून क्रिस्तांव समाजाच्या आड रचलोलो एक षडयंत्र. रोमी लिपी बरयतल्यांचें दान नाकारपाचो एक प्रयत्न. कोंकणीचो जो राजभाशेंतल्यान फायदो जाता तो क्रिस्तांव समाजा कडसून पयस दवरपाचो हो एक षडयंत्र. ऑफिशियल लँग्वेज ॲक्ट राजभास कायदो वेव्हारांत येवचे आदीं राजभास कायद्या खातीर आंदोलन जालें आनी ह्या आंदोलनांत कुवेतान लाखांनी पयसो कोंकणी पोरजेचो आवाजाक पळय पाठयलो तो रोमी कोंकणी वापरतल्यांनी. रस्ते आडायले ते रोमी कोंकणी वापरतल्यांनी. आगशे फार आपल्या कुडीर घेतले ते रोमी कोंकणी वापरतल्यांनी. पयलो मार्तीर फ्लोरियान वाज आनी उपरांत आगशे गांवचे 7 मार्तीर मेले ते सगळे रोमी लिपीचे. कोंकणी भास 8वे वळेरींत घालूंक पुस्तकां वापरलीं ती रोमी लिपीची. रोमी लिपींतलीं तेन्ना देवनागरींत भोव थोडीं पुस्तकां. रोमी लिपींतल्यान इतलें व्हडलें योगदान, इतलें व्हडलें कॉन्ट्रिब्युशन आसतना राजभास कायद्यान हें सगळें करतल्यांक भायर उडयलें. आतां सरकाऱ्यो नोकऱ्यो मेळोवपाक रोमी लिपी उपकारची ना, देवनागरीच लिपी. साहित्य अकॅडमी जी भास विस्तारपा खातीर आसता ती पर्यान एक भास एक लिपी म्हणटा आनी ते म्हणटात दिल्लीची साहित्य अकॅडमी गोंयांत फकत देवनागरी मानून घेतल्या, आमी ती मानून घेतल्या. म्हणजे राजभास कायदो फकत मुठभर लोकांक आनी कोंकणी वापरतल्यांक पयस करपाक.